वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार म्हगेल्या यूट्यूब चॅनलाक. तुमी म्हगेलो टायटल चयलो आसतलो. आनीक ही जावन आहा रियल स्टोरी. उणें 50 वर्सां पयलींची. तेदोन हांव 16 वर्सां आहलो. म्हणजे सोरपान घांस माल जाल्यार बांदूंक जाय म्हणटालीं पयलीं. आतां म्हणटाय बांदपा नाका अशें म्हूण आयकलां. पूण आतां हांव तुमकां रियल म्हगेली स्टोरी सांगता. आमी भुरगेपणीक अशें करून आमगे शेजाऱ्या घर आमी कितें करताले भुरगेपणीक. आतां भुरगीं म्हण तूं मोबायल बिबायल ते घेवन येता. आमचे भुरगेपणीक आमी काजू बियो आनीक गोड मेल्ट करताले. मेल्ट करून तितूंत मागीर काजू एक स्टिली आयदनांक घी कितें लावन आनी ते काजू बी मिक्स करून तेंचे चिकी अशी चिक्की म्हणटाय तेका चिकी अशी आमी करून तेसो हें करताले भुरगेपणी आमी. तेगे म्हणटरी जात कितें आमगे शेजाऱ्या घरांक 50 वर्सां पयलीं ही खबर एक सोरोप येता आनी तेंका खबर ना सोरोप आहा म्हूण. हे गुडांसो त्या गुडां तेवढे कितें लांकडां लाकूड उजार करतालीं रांदपाक. आतां सिलिंडर आहाय तशें पयलीं सिलिंडर आसोनाय. म्हणटरी हे गुडांसो त्या गुडां झपाच करून तेका मुगे शेजाऱ्या भुरग्याक मुज बारावेलो तोवूय बी तेका पांयां घांस मारलो आनी तेका कळ्ळें लेवाण म्हणजे तेगे भावूय आसलो थिंगा. बोवाळ मारीत भायल्यान येयलो. भायल्यान व्हड लांबो गॅलरी ते आदले घर आमगेलें तेंगेलें व्हड लांब गॅलरीचे येवन कोंबे पिला भाशेन होपडे लागलो घांस मारून. बेगीन तेका पांयां बांदिलो टायट. आनीक आमगे शेजाऱ्या थिंग कोंकणे आहाय ते बरे हुशार. ते धांवट येयले आनीक थिंग माल थिंगा मातशें काट करून मातशें ओपन केलें आनीक सांगलो कोणा कडेन तुमको कोंबे बील आसले हाडे म्हणले. आनीक हांव चोयतां तेंकां कितें कोंबे पील हाडलें आनीक कितें केलां तेजे बोंक आहा ते घाया लायलां कोंबे पिलांक. उणें 7-8 कोण शेजार आपले पील घेवन येयले तेंचे बरें. एका लायलें ल्हान जालें की ना तें थळाच करून थिंग तें कोंबे पील मोता. दुसऱ्या लायलें तिसऱ्या लायलें अशें करून उणें 7-8 कितें कोंबे पिलां ल्हान ती कोंबे पिली मेली. आनीक त्या कोंकण्या मनशान हात्रीचें कितकें हें करून तेका पियोन दिलें. तें कितें तें हांवूय नोको केसो हें तें जाळपालें वखद तें. आनीक तेजे उपरांत तेका मागीर दोतोरा बरें वयलो. दोतोरा बरें व्हरून क्लियर जालो. पूण हांव कितें म्हणटा हांवें न्यूजाचेर बी चोयल्लें तो दोतोर पळय तेका घांस मारला आनीक तेंगे फॅमिली न्यूजाचेर हांवें चोयलां रिक्वेस्ट कोत्ता तो मेलो तो गेलो तो कांय पोत येवपाना म्हूण. आनीक ती कोणाचेर दुबाव आहाय न्हय. तो तेजे बारा आसलो तो तेंगे मनीस अशें म्हणटाय. पूण पब्लीक लोक जावं बिलीव जावपा मातशें कुस्तार कोताय. पूण हांव नोको तेगे कितू वरान तो भायर पडलो तो. पूण सोरपान लागून घांस मारल्यार रोखडो तेन्ना भायर पडना. बरो टायम लागता हें जावपाक. आनी एक न्यूजा हेजेर यूट्यूबा चॅनलाचेर हांवें चोयलां तें म्हणटाय बांदून शिरीपणा म्हणटाय. कांय बांदपा शिरीपणा. पूण हांवें म्हजी हें आय विटनस आहा आमचे भुरगेपणी तेगे पांय बांदलोलो आनीक
तो घास माला थिंग आनी गाय व्हड केल्लो आनी गाय व्हड करून थिंग कोंबे पिल्ल लायिल्लीं, कोंबे पिल्लां भोंक लायलो तांकां आनी ती सगळीं कोंबे पिल्ल मेल्लीं. हें हांवें मुय दोळ्यान चोयलां आनी रियल खबर सारकी. म्हणटरी तो भुरगो एदोपसून आहा, एदोपसून काजोर जावन भुरगीं जावन आतां मुजे दादी आसतो तो, मुजे दादी आहा आतां. ही खबर रियल आनी ट्रू स्टोरी. आनी सांगपा म्हळ्यार कितें, जायत भाशेचे स्नेक आहाय तुगेले. हो स्नेकान म्हणजे हो लेवण्यान घांस माल जाल्यार तूं हात तितले तुका वण्या लागोता अशें म्हूण ही खबर हांवें आयकिल्या. म्हणजे बेश्टे सादे स्नेक म्हणजे तेणें तुका घांस माल जाल्यार तुका कितें तूं जेवण पण जेता तें तुका सगळें वण्या लागोता. आनीक 2 पाटांचे 3 पाटांचे अशें म्हणटाय. आतां आमकां हें नको. आतां आमगे घरा कडेन अशें करून जायते आहा. म्हणजे आनीक कोंकण्याचे ते आमगेले ते कितें कोताय, तेंगे देवसा भाशेन हें करून ते आख्खें घर भोंवन ते तांदूळ उडयताय. येयना पण आतां तेंगे देवसा तें म्हाका कांय खबर ना. अशें ते कोताय. आमगे शेजारी ते हिंदू आहाय, ते हिंदू भाव आहाय ते कितें हें कोताय, मंत्र माताय आनी ती तांदूळ आख्खे घरा भोंवन ती घाताय तेंगे भाशेन. पूण तेंगे देवासा म्हज्यान कितें म्हणपा जाता म्हणजे तेंगे ते भाशेन कोताय मंत्र कितें म्हूण तें तेसलें बी केल्लें. तो स्वरूप हांको येना जावपा अशें करून तें केल्लें. तो घांस मान गेलो त्या भुरग्याक. पूण तें मागीर सगळें हें जात्रीच तेगे पांय बांदून ती कोंबे पिलां भोंकलान तें जात्रीच मागीर अशें करून तांदूळ हें करून तेंगे कितें मंत्र मान आख्खे घरा तेंगेल्या तांदूळ उडयल्ले. ते हांवें चोयलां दोळ्यांनी. आनीक तेका कितें हात्रीचें कितें हें करून केसो जाळपाल हें करून तेका पिवोन दिल्लें. तें कितें दिलो तें हांव नको. तें भुरगेपण 50 वर्सां पयलीं खबर ही. आनीक हांव समजता मुगे तुमकां हो विडियो लायक येस जाता म्हूण. ही खबर मुगे रियल स्टोरी ही मुगे दोळ्यान चोयलो खबर. कोणें घोडोवक हे स्टोरी सांगिल्लो ना तुमकां, ही रियल. आनीक कोण सबस्क्रायब केलें तेंकां चड डेप करूं, आनी कोल ना तेमी सबस्क्रायब करे आनी मुगे फूल चॅनला सपोर्ट करे. मोग आसूं.